भोवन आनी भयणीनो नमस्कार. तुमकां सुमेस्तान हांव फादर स्टीवन पिरेरा कर्मिलीत सर्व आमच्या कर्मिलीत याजकांचे नांवी मोगासो प्रणाम पठयता. आयच्या ह्या 96th कार्मेल बायबल क्लासीक मोगान स्वागत म्हणटा. पवित्र पुस्तकाच्या दुसऱ्या ग्रंथाचेर म्हणजे निर्गमन पुस्तकाचेर आमचे अध्ययन आमी करते आसा. आदल्या क्लासींत मोइजे आनी आरोन फाराव्याक भेटोवन देवान फाराव्याक दिल्लो संदेश ताका कळीत करतात. मोइजे आपणाचे काळीज दारून करता आसतना थंयसर पयलें बेतकाटी आसली सोरोप जावन मोइजे आनी आरोन फाराव्याक एक कुणां दितात. त्या उपरांत इजिप्तांतलें पयलें कर्ग तें जावन आसा उदक रगत जावचें. ह्या विशयांत आमी समजून घेतला. अध्याय 7 वोळ 25 म्हणसर आमी आदल्या क्लासींत शिकल्या. उडास आसा म्हूण हांव चिंता. आतां त्याच अध्यायाच्या 20 आनी 6 वळी तावन अध्याय 10 20वी वोळ chapter 7 verse 26 to chapter 10 verse 20 हो एक भाग देवान कर्गां धाडन इजिप्ताच्या देवांची झडती करचें पळोवंक मेळटा. द कंटिन्युएशन ऑफ द प्लेग जजमेंट्स ऑन द गॉड्स ऑफ इजिप्ट. तर आज आमी अध्याय 7 वोळ 20 आनी 6 तावन मुखार वाचून समजूंक प्रयत्न करया. थोड्यो संगती हो भाग वाचच्या पयलें हांव तुमचे मुखार दवरूंक आशेतां. सुमार 1000 वर्सां इजिप्ताचो लोक फाराव्याक देव कशें आराधन करतालो. फाराव्याचें स्थानमान कसलें म्हणून आदल्या क्लासीनी हांवें तुमकां सांगलां. पूण आतां पळया, पयलेंचें कर्ग आमी पळयलें. सगळ्यांनी उदक आसलें रगत जाता. आतां ह्या संदर्भार इजिप्तांत जायते देव आसले. ते एका देवाचे आराधक न्ही, तांकां जायते देव आसले. त्या उपरांत हो फाराव राय तांकां एक देवाचें रुपांतर वा देवाचें अवतार जावन आसलो. आतां जावं ह्या इतल्या देवांक इजिप्तांत आसले ते देव आनी ह्या देवांचें प्रतिरूप कशें आसलो फाराव राय हांकां कोणाकी ह्या कर्गांत तावन बाचावी जोडून दिवंक जावना. पयलेंचें कर्ग आमी पळयलें आनी उरिल्लीं 9 कर्गां आमी मुखल्या क्लासीनी पळयतले. येदोळूच पळयल्ल्या त्या कर्गांत तावन जावं फाराव्याक जावं इजिप्तांत आसल्या इतल्या देवांक सुटका दिवंक जालें ना. तर हाचे तावन कितें संदेश वेता? जावं ते देव जावं हो फाराव जो लोक देव म्हूण मानतालो, सक्कडी फुडकिरे देव हांकां आपणाच्या लोकांक सोडोवचें आसलें. आपणाच्या लोकांक बाचावी आनी भद्रती दिवची तसली सकत ना म्हणचें सत आतां इजिप्ताच्या लोकांक
पावता. एका रितीन फारव्याचें अस्तित्वच आतां तकडेर दवरला. देव म्हणून लोक ताका मानतलो, पूण आतां ताच्या लोकांक भद्रते दिवंक ताच्यान जाते ना. आतां मुखार भोव न्ही भयणीनो, ही 10 कर्गां दिवन देव कोणाची झडती करते आसा? लोकाची झडती करते आसा गे वा इजिप्तांत असलेल्या देवांची झडती करते आसा? 10 कर्गां धाडन इस्रायल असो सर्वेस्पोर देव ह्या इजिप्तांत असलेल्या देवांची झडती करते आसा. कित्याक अशें आमी सांगता? निर्गमन ग्रंथाच्या 12व्या अध्यायाच्या 12व्या वळींत एक्सोडस चॅप्टर 12 वर्स 12 अशें सांगता की ते राती हांव इजिप्तांतल्यान उतरून वेतलो, देवान म्हणची ही उतरां, आनी इजिप्ताच्या हरेक प्रथम जनिताक द फर्स्ट बॉर्न जावं मनशाक जावं मनजातीक जीवशी मारतलो. हरेका पयल्या जनिताक इजिप्ताच्या घराण्यांत असल्यांक हांव जीवशी मारतलो. मुखार देव म्हणटा पळया, हांव इजिप्तांतल्या सर्व देवांक शिक्षा लायतलो. हांव इजिप्तांतल्या सर्व देवांक शिक्षा लायतलो. तर मुगाळ भवनो आनी भयणीनो, ह्या कर्गा मुखांतर देव कितें लोकांक सांगूंक आशेता की म्हळ्यार जे खंयच्या देवांची तुमी पुजा करते आसात पळया ते फुडकिरे देव, ते तुमकां बाचावी दिवंक शकनात. त्या देखून तुमी एका फुडकिऱ्या देवांची पुजा करते आसात. हांव जावन आसा एक खरो नीज देव म्हूण. अशें कर्गां धाडचे मुखांतर ह्या फुडकिऱ्या देवांक इस्रायल असो देव नागडें करता. नागडें करता म्हळ्यार सत आसा तें दाखोवन दिता. भोव न्ही भयणीनो, त्या कालाची परिस्थिती आमी पळयली जाल्यार इजिप्त गांव समृद्धेन भरलेलो गांव जावन आसा. कित्याक म्हळ्यार थंयचो हवो क्लायमेट बरो आसलो, जावं लोकांक वस्ती करूंक जावं मनजातीक जिवंक हवो बरो आसलो. मात्र न्ही थंयसर उदक जायतें आसलें. हांवें तुमकां येदोळूच म्हळां, नील न्हय वा नाईल नदी इजिप्ताची जीवनाडी. कशें आमच्या कुडींत जायत्यो शिरो आसात, रगत एका कुडीच्या बागांतून आनी एका बागाक वाळटा, तशें ही न्हय इजिप्ताची एक जीवनाडी आसले बरी. आनी कितें जातलें म्हळ्यार ह्या न्हंयत तवळ तवळ आवर येताले, आनी आवर आयिल्ले दाळा कितें जाता, भोंवतणीची माती बरी माती जाता, म्हळ्यार फर्टायल लँड जाता. न्ही आवर आयिल्ल्या वेळार जायतो नश्ट जाता वय, पूण ताचे सांगतच कितें जाता, माती येवन शिरवता न्हंयच्या देगेनी आनी थंयसर कृशी करूंक बरें जाता. अशें ह्या सर्व संगतींनी कितें जाता की म्हळ्यार इजिप्त समृद्धेन वाडटा. मात्र न्ही थंयसर आसलो राय तो फारावो सकडी आसतना खंडीत जावन एका रितीची स्वाभिमान म्हळ्यार सेल्फ कॉम्प्लेसन्सी, म्हज्यान सक्कड करूंक जाता, म्हाका कांय गरज ना, हेरांची कुमक मागजे म्हणना, कित्याक म्हाका सक्कड आसा, म्हज्या गांवांत सक्कड जाता म्हणटना एका रितीचो हंकार येवचो सामान्य जावन आसा. आनी अशें त्या एका नमुनेच्या हंकारान फारावो राय आसलो म्हूण सांगल्यार कांय चूक जावची ना. असल्या परिस्थितींत इजिप्त आसा, गांवांत समृद्धी आसा आनी लोकय
रायाक देव म्हूण म्हणते आसा आनी आपणाक कोणी विरोध ना, आपणा तावन सगळें जाता म्हणच्या एका रितीच्या त्या चिंतपांनी राय बरोवन आसा. असल्या संदर्भार देव ह्या इजिप्ताच्या देवांची झडती करता. ह्या भागांत आमी परत्यान समजून घेवचे प्रमाणे फाराव्याचें काळीज दारूण जाता. फाराव्याचें काळीज दारूण जावंक कारण हेंच म्हळ्यार तो थंयसर सर्वस्व जावन आसलो. जावं मनीस जावं देव कोणी ताका विरोध उलोवंक शकनातले, कोणी विरोध उलोवंक धैर्य घेनातले, कित्याक होच्चू थंयसर सर्वस्व जावन आसलो. आनी त्या संदर्भार कर्गां धाडन देव कितें करता गे म्हळ्यार फाराव्याचें नीज शाती कितें म्हूण लोकांक दाखोवन दिता. म्हळ्यार तुमी हाका देव म्हूण मानतात न्ही गे, तर पळया हाका ह्या कर्गतावन तुमकां तो भद्रते दिवन दी, ह्या कर्गतावन तुमकां तो निवारून दी. पळया तुमी इतल्या देवाक आराधन करतात न्ही गे, पळया तुमचो खंयचो देव आतां तुमकां ह्या एका कर्गतावन बाचावी दिवंक शकत. अशें सर्वेस्पोर देव ह्या फाराव्याक तशेंच इजिप्तांत आसल्या ह्या देवांक एक चॅलेंज उडयता. त्या देखून आतां ह्या देवांचें तशेंच फाराव्याचें अस्तित्व क्वेश्चन मार्क जालां. इजिप्ताच्या लोकांक दुबावाचें जालां. त्या देखून आमी पळयलें पळया पयलें कर्ग जाल्ल्या वेळार फाराव राय सीदा भितर वेता रावळेराक. उदक आसलें रगत जाल्ल्या वेळार तो सीदा भितर वेता, म्हळ्यार ताच्यान करूंक कांय जातें ना, वा कांय तरी उलोवया म्हळ्यार ताच्यान उलोवंक जातें ना, कित्याक तो एक बेश्टो मनीस, तो देव न्ही, ताका पदवी ना, ताका सकत ना. त्या देखून उलयल्यार काम आनी की पाड जाता म्हणून तो ओगेच रावळेरा भितर वेता. आनी आमी आदल्या क्लासींत समजून घेतलें 7 दीस तें पयलेंचें कर्ग आसलें. खंयचें तें उदक आसलें रगत जावचें तें कर्ग, न्हय मात्र नील न्हंयचें उदक, खंय सक्कड उदक भरून दवरलेलें, खंय सक्कड उदक आसलें, जावं तें तळयांनी जावं तें सरोवरांनी सक्कड उदक रगत जाल्लें. आनी 7 दीस हें कर्ग आसलें. आनी 7 दिसांनी जाल्यार ह्या फाराव्याक कांयच करूंक जालें ना. म्हणटना मुगाळ भोवन न्ही म्हणनो फाराव्याची सकत कितली, ह्या देवांची सकत कितली म्हणून हांगासर आमी समजून घेवं येता. आतां काळीज दारूण करचें हो एक विशय वा एक्सप्रेशन सुमार 20 फावटी ह्या एका भागांत आमकां वाचूंक मेळटा. 20 टायम्स. 10 फावटी फारावो ताचें काळीज दारूण करता वा फाराव्याचें काळीज दारूण जालें म्हणून आमकां आयकूंक मेळटा. कितले फावटी? 10 फावटी. खंयचे पुरा वेळार म्हणून हांव तें सांगूंक वचना, तो विशय आनी तो अवकाश येतना हांव तें तुमकां सांगता. आनी उरिल्ल्या 10 फावटी फाराव्यान ताचें काळीज दारूण केल्ल्या वेळार देव तशें आसूंक सोडटा, वा इंग्लिशान सांगचें जाल्यार गॉड जज द फॅरो एंड कंटिन्यू टू लेट हिज हार्ट बी हार्डन्ड. फाराव्यान ताचें काळीज दारूण केल्ल्या वेळार तशें उरोवंक देव सोडटा. अशें 20 फावटी आमकां फाराव्याच्या दारूण काळजा विशयींत आयकूंक मेळटा. आनी जर ताचें काळीज दारूण जाता जाल्यार हाका कारण कितें म्हणून हांवें तुमकां येदोळूच सांगलें. तर ह्यो थोड्यो संगती तुमचे मुखार प्रस्तूत केल्ले उपरांत हांव आयचो वांटो वाचूंक मुखार सरतां आनी ताचो विवर तुमचे संगे वांटून घेवंक हांव खोशी व्हरतां. तर आतां अध्याय 7
वोळ 20 सोतावनु अध्याय 8 वोळ 3 पर्यंत. चॅप्टर 7 वर्स 26 टू चॅप्टर 8 वर्स 3 वाचया आमी. सर्वेस्परान मोइजेक म्हळें, वस आनी फाराव्याक सांग. अशें म्हणटा सर्वेस्पर, म्हजी स्तुती करचे खातीर म्हज्या लोकांक वसोंक सोड. तुवें तांकां वसोंक सोडिनातल्यार तुज्या आख्ख्या देशाचेर मणक्यांची क्यास्त धाडटलो. नील न्हंय मणक्यांनी भरतली. मणके न्हंयतले वयर सरून तुज्या घरांत भितर सरतले. तुज्या न्हिदच्या कुडांत आनी तुजे गजडेचेर, तुज्या परिवाराच्या आनी तुज्या लोकांच्या घरांनी, तुज्या रान्नींनी आनी पीठ मळच्या आयदनांनी ते भरतले. तुजेर, तुज्या लोकांचेर आनी तुज्या परिवाराचेर ते उडतले. मुखलो वांटोय वाचून काडया. अध्याय 8 सुरू जाता. सर्वेस्परान मोइजेक म्हळें, आरोनाक अशें सांग, तुजी बेतकाटी हातान धर आनी न्हंयांचेर, व्हाळांचेर आनी सरोवराचेर तुजो हात उबार आनी इजिप्ताचेर मणके राशी राशींनी येशीं कर. इजिप्ताच्या उदकाचेर आरोनान आपलो हात उबारलो आनी मणके भायर सरून आख्ख्या इजिप्तांत भरले. पूण जादूगारांनी आपले जादूविद्येन तशेंच केलें आनी आख्ख्या इजिप्ताचेर मणके राशी राशींनी येशें केलें. आतां अध्याय 7 वोळ 20 सोतावन 20 पर्यंत, म्हळ्यार 7व्या अध्यायचो 11 वांटो. थंयसर सांगलेलो विशयच 8व्या अध्यायाच्या त्या सुरवेच्या 3 वळींनी सांगला. हांवें हाचे विशयंत आदल्या क्लासीन तुमकां सांगलां. कित्याक म्हळ्यार हे पुस्तकाचे वांटे विविध भागांतावन आयल्या देखून, विविध मुळांतावन आयल्या देखून अशें रिपिटेशन आमकां वाचूंक मेळटा म्हूण तें तुमी मोतीन दवरिचें. आतां कितें आमी समजूंक वेतावंक म्हळ्यार हांगासर दुसऱ्या कर्गा विशयंत सांगला. द सेकंड प्लेग, फ्रॉक्स, आनी तें कर्ग जावन आसा मणक्यांचें. आतां हे मणके खंय तावन आयले आनी हे दुसरें कर्ग पयल्या कर्गाक कशें कनेक्ट जालां तें आमी समजूंक प्रयत्न करीचे. आतां हे मणके खंय तावन आयले गे म्हळ्यार उदका तावन आयले. आनी प्रत्येक जावन उदक म्हणटना इजिप्तांत आमी उडास दवरिचे नील न्हंय वा नैल नदी. पयलेंचें कर्ग उदक आसलें रगत जावचें आनी आतां दुसरें कर्ग उदका तावन मणके येवचे. दोनी कर्गां नील न्हंयच्या उदकाक कनेक्ट जाल्यात. न्ही तें आमकां येदोळचो समजला. आतां हांवें म्हळें इजिप्तांत जायते देव आसले वैगी, आनी देव ह्या 10 कर्गां मुखांतर इजिप्ताच्या देवांची झडती करता वा तांच्या सत्ते विशयंत, तांच्या पदवे विशयंत लोकांन सारक्यान समजोवचें एक प्रयत्न तो करता वा लोकां मुखार, ताच्या भक्तां मुखार सर्वेस्पर देव ह्या देवांक नागडें करता. तर आतां इजिप्ताचो खंयचो देव मणक्याच्या रुपार आसलो? आतां जर देव हांगासर मणक्याचें कर्ग धाडटा जाल्यार थंयसर एक मणक्या रुपाचो देव आसलो इजिप्ताचो देव. खंयचो तो?
ताचें नांव आसा हेकेत, HEKET. आनी ह्या देवाचें रूप अशें आसलें की माणक्याच्या तोंडा बरी वा माणक्याच्या तकले बरी. तुमी सगळ्यांनी माणको पळयला न्हू, सो तो माणको तुमच्या मोती मुखार हाडा, दोळ्या मुखार हाडा, आनी त्या माणक्याच्या तोंडा भाशेनच ह्या हेकेत म्हणच्या एका देवाचें तोंड आसलें. आनी तो कोण देव? ती एक देवते म्हणून गॉडेस. आनी ती प्रत्येक जावन हर एका फाराव्या रायाच्या जल्मा वेळार थंयसर आसतालो खंय. एक स्त्री भुरग्याक जल्म दितना तिका आदार दिवच्याक थंयसर आया आसता, न्ही इंग्लिशान तिका आमी मिडवायफ म्हणटा. सो हेकेत म्हणची देवते दैवीक आया खंय, इंग्लिशान सांगचें जाल्यार डिवायन मिडवायफ. आनी फाराव्याच्या जल्मा वेळार ही देवते थंयसर हाजीर आसताली खंय. आनी ही देवते पळोवंक माणक्या बरी दिसताली. तर आतां मुगाळ भोवन निबडीनो, देव ह्या एका देवाची झडती करता. आनी ही देवते नीज देवते न्ही, तिचे थंय कसलीच सकत ना, पदवी ना म्हणून इजिप्तच्या लोकांक कळोवंक देव हे एक कर्ग थंयसर धाडटा. हांगसर हे माणके कितें जातात गे म्हळ्यार येदळूच आमी वाचतना समजून घेतलेले प्रमाणे न्हंयतले भायर सरोन फाराव्याच्या घरांत भितर सरतले, ताच्या निच्या कुडांत आनी ताचे गजडेचेर ताच्या परिवाराच्या आनी ताच्या लोकांच्या घरांनी, ताच्या रान्नींनी आनी पीठमळच्या आयदनांनी सगळ्यांनी भरतले. फाराव्यान निच्या कुडाक सयत ते रिकतले, ताणे निच्या गजडेचेर सयत ते आसतले. निच्चें कूड आनी गजडी म्हणटना कितें उडास येता? घोवान आनी बायलेन सांगाता आसचें. आनी घोवान आनी बायलेन सांगाता येवचे मुखांतर थंयसर कितें जाता? भुरगीं जल्मतात. भुरगीं जल्मोवचे मुखांतर तांची संतत मुखारून वेता. जर निच्या गजडेचेर माणके आसात जाल्यार थंयसर कोण न्हिदोंक वेता? तर मुगाळ भोवन निबडीनो, हांगसर कितें जाता गे म्हळ्यार देवाच्या ह्या एका कर्गा मुखांतर लोकांची फर्टिलिटी वा लोकांन तांची संतन उत्पन्न करची सकतच एका रितीन दुबावाची जाल्या. पळया, ह्या एका कर्गा मुखांतर देव कशें फाराव्याच्या अस्तित्वाकच एक सवाल उडयता म्हणून. फाराव्याच्या घरांत एका नव्या भुरग्याचो जल्म जाता आसतना थंयसर हाजीर आसची देवते हेकेत. आतां त्याच देवाचें रूप कशें आसचें हे माणके त्यात फाराव्याच्या निच्या कुडांत रिकचे मुखांतर तांकां संतन उत्पन्न करूंक सोडते नांत. भोवन निबडीनो, आदले पोटी बेतकटी आसली स्वरूप जाल्ल्या वेळार इजिप्तच्या जादूगरान येवन तशेंच केल्लें आसा. आतां हांगाय तांकां तशें करूंक जालें की? वय, कितें जालें? जादूगरांनी आपले जादू विद्येन तशेंच केलें, तांणी माणके केलें. पूण आतां कितें जालें? हांगासर आरोनान केल्ले माणके आसात आनी हांगा ह्या जादूगरांनी केल्ले माणके आसात. आतां माणकेच माणके, सगळ्यान माणके. आरोनान केल्ल्या माणक्यांक जिवेशी जे आसलें तांणी, वा आरोनान उपजयल्ले ते माणके नास करी जे आसले, तशें करूंक जावना. बदलाक आनी माणके केले. पयलींच्या माणक्याक आनी माणके सेरसिले.
समस्यो परिहार करच्या की समस्यो चड जाले. आयिल्ल्या माणक्यांक पाटी न्हयक तांणी धाडिचे आसले, पूण तांच्यान करूंक जावना. आतां ह्या एका कर्गा वरवीं इस्रायलकारांक कांय तरी बदक जालें गी. वय, हांवें आदल्या क्लासीन तुमकां सांगलां, खंयच्या पुरा कर्गांत हांव न्हू इजिप्ताक मात्र नश्ट जालो, खंयच्या पुरा कर्गांत हांव न्हू इजिप्ताक तशें इस्रायलाक नश्ट जालो म्हणून हांवें तुमकां सांगलां. आतां सवाल हें गी मुगाळ भोवन निबडिनो, जर देव इजिप्ताच्या देवांची झडती करता जाल्यार कित्याक ह्या कर्गांत हांव न्हू इस्रायलाकी बादाक जायशें तो करता? सिंपल जाप. इस्रायलकारांनी मोइजे तशें आरोनाचेर दुबाव उसारलेलो आसा. हें आमी आदल्या क्लासीनी समजून घेतलां. देवाचे एजंट वा देवाचे प्रवादी म्हणून आरोनाक आनी मोइजेक वळखूंक ते तयार नातले. तांणी वळखूंक नातलें, तांचें मुखेलपण तांणी स्विकार करूंक नातलें. मात्र न्ही, तांचेर तशेंच देवाचेर तांकां दुबाव आसलो. फराव्यान तांचे कश्ट चड केल्ल्या वेळार देवा सरशीं धांवच्या की ते फराव्या सरशीं कुमोक मागून वेतात. त्या देखून तांचे थंय देवा विशयंत सारकी जाणवाय, सारकी समजून येवचे खातीर, तशेंच मोइजे आनी आरोनाचेर तांणी भावार्थ दवरचे खातीर, तांच्या मुखेलपणाचेर विश्वास दवरचे खातीर ही थोडी कर्गां तो इस्रायलाचेरय येवंक सोडता. तांणी हाचे तावन लिसांव शिकूंक आसा. तर मुगाळ भोवन निबडिनो, हांगा तावन आमी शिकजे जाल्लें एक लिसांव आसा. जर आमचे थंय कश्ट आसात, जर आमचे थंय सोलवणी आसा, जर आमचे थंय पिडा आसा जाल्यार ताचे तावन कितेंगी आमी शिकूंक आसा. देव केदींकच आमकां वा आमचेर वायट येवच्याक सोडना. जर तशें कांय आयलां जाल्यार ताचे तावन आमी कितेंगी शिकूंक आसा. ताचे तावन बरेंपण देव हाडटा वय, वांकड्या गिटांनी देव नीट बरयता वय, पूण बरयता आसतना आमकां तो कितेंगी शिकूंक आशेता. ह्या खर्गा मुखांतर देवान न्हय मात्र इजिप्ताच्या लोकांक ताची वळख दिली, इस्रायलाकय ताची वळख दिली. तो देव कोण म्हणून ताणें तांकां शिकयलें. मुखलो वांटो अध्याय 8 बोळू 4 तावन 11 पर्यंत. चॅप्टर 8 वर्सेस 4 to 11. ह्या माणक्यांक आपणा तावन काड म्हणून फारावो मोइजेक विनंती करता. Pharaoh appealed to Moses to remove the frogs. आमी वाचया 4 तावन 11 पर्यंत. फराव्यान मोइजेक आनी आरोनाक आपणाशी आपयलें आनी तांकां ताणें म्हळें, म्हाका आनी म्हज्या लोकांक माणके तावन निवारचे खातीर सर्वेस्परा लागीं मागा, आनी हांव सर्वेस्पराक बली भेटोवचे खातीर लोकांक वचोंक सोडटलो. मोइजेन फराव्याक जाप दिली, माणके तुजे तावन आनी तुज्या घरा तावन पयस वचून नील न्हंयत मात्र रावच्याक हांवें तुजे पासोवतो, तुज्या परिवारा पासोवतो आनी तुज्या लोकां पासोवतो मागोवंक जाय तो वेळ खंयचो म्हूण दया करून निर्धार कर. फाल्यां जाप दिली फराव्यान. मोइजेन ताका म्हळें, तुवें सांगले प्रमाणे जावं. ह्या वरवीं सर्वेस्परा आमच्या देवा परी दुसरो कोणूच ना म्हणून तुमी समजत येल्यात. माणके तुजे तावन आनी तुज्या घरांत तावन, तुज्या परिवारा तावन आनी तुज्या लोकां तावन पयस सरतले. ते
नील न्हंयत मात्र रावतले. मोइजे आनी आरोन फारावे मुखले गेले आनी देवान फारावेचेर धाडली माणक्याची केस्त पयस करूंक मोइजेन देवा कडेन विनंती केली. सर्वेस्परान मोइजेचें मागणें आयकलें. घरांत आंगणांत आनी शेतान आसले माणके मेले. लोकान तांची रास केली आनी सगळ्या देशांत तांची घाण पडली. पूण एक पावटी केस्त पयस गेली म्हूण कळटच सर्वेस्परान सांगिल्ले प्रमाणे फाराव्यान आपलें काळीज दारून केलें आनी मोइजेक आनी आरोनाक तो आयकलो ना. पळोवन न्ही भयणीनो, आतां फारावो म्हणालो अरे मोइजे, हे माणके आमचे तावन पयस वेचे खातीर तुज्या देवा लागीं माग म्हूण. मोइजे म्हणालो ओके, हांव मागतां, पूण आमकां आमच्या देवाक बली भेटोवचे खातीर तुवें अवकाश करून दिजे म्हूण. जायत म्हणालो तो. मोइजेन मागलें आनी आतां कितें जालें? माणके मेले. हे माणके नील न्हंयतावन वयर आयिल्ले. आतां मोइजेन मागतना हे माणके फाटी न्हंयक वचूचे आसले की ते कित्याक थंयच मेले? आनी मेल्ले वरवीं कितें जालें पळया, सगळ्या देशांत तांची घाण पडली. तुमी ती परिस्थिती चिंतून पळया. घरा भितर आनी माणके नात, पूण भायर सगळ्यांनी माणके आसात आनी पुरो मोर्ते आसात. आनी आतां वताक तापोवन गी, पावसाक कुसोवन गी घाण येते आसा. ते रावोंक जायत गी. देवान ते माणके फाटी न्हंयक धाडच्या की थंयच मोरोन कुसोवंक कित्याक सोडलें? भोवन न्ही भयणीनो, माणके कुसोवन ताचे तावन घाण येता आसतना कितें जाता? लोकांक ह्या कर्गा विशयंत उडास येता. पळय, पयलें कर्ग आमी पळयलें, 7 दीस ताचो परिणाम आसलो. म्हळ्यार 7 दीस उदक रगत जावन आसलें. आनी आतां हांगा तशेंच जालें की माणके मोरोन सगळ्यांनी घाण पडली. ह्या मुखांत्र कितें जाता? लोकांक त्या कर्गाची वळख वा उडास उरता. पूण न्ही भयणीनो, फाराव्यान जायत म्हणलें, पूण आतां कितें जालें? माणके मेले न्ही, थोडे तेंपा उपरांत घाण रावली, कार्य जालें, वयस मेलो. सो फारावो कितें करता? एक पावटी केस्त पयस गेली म्हूण कळटच ताणें कितें जालें? आपणाचें काळीज दारून केलें. मोइजेक दिल्लें उतर ताणें पाळ्ळें ना. दिल्लें उतर पाळ्ळें ना. आमी दिल्ली भास पाळूंक जाय. नांतर आमकां कोणी पातयेनात. दिल्लें उतर आमी पाळूंक जाय. मुखार 12व्या वळींतावन 15व्या वळी पर्यंत तिसऱ्या कर्गा विशयंत आमकां वाचूंक मेळटा. चॅप्टर 8 verses 12 to 15, the third plague, the plague of the mosquitoes. हांगासर कसलें कर्ग म्हण तें सांगलां? जळारीचें कर्ग. वाचया आमी. सर्वेस्परान मोइजेक म्हळें, आरोनाक सांग, तुजी बेतकाटी उबार आनी धरणीचे धुळीक मार. आख्या इजिप्तांत धुळू जळारी जावन बदलतली. आरोनान बेतकाटी घेवन आपलो हात उबारलो आनी ती धरणीचे धुळीक मारली. मनशांचेर आनी मनजातीचेर जळारी आयल्यो. आख्या इजिप्तांत धरणीची धुळू जळारी जाली. जादूगरांनी आपले जादू विद्येन जळारी भायर हाडूंक पळयलें, पूण तांच्यान तें जालें ना. मनशांचेर आनी मनजातीचेर जळारी आयल्यो. तेन्ना
जादूगरांनी फाराव्याक म्हळें हें देवाचें बोट. पूण सर्वेस्परान सांगलेले प्रमाणे फाराव्याचें काळीज दारूण जालें आनी तो मोइजेक आनी आरोनाक आयकलो ना. आतां हांगा कोंकणींत जळारी म्हणा मॉस्किटो. हिब्रू भाशेंत हाका वापरलेलो शब्द आसा कीनेम वा कीनम KINNEM वा KINNAM. प्रोनाउन्सिएशन म्हाका कळीत ना पूण स्पेलिंग हांवें तुमचे मुखार दवरलें. त्या शब्द प्रमाणे हाचो अर्थ जाता की एक ल्हान जळारी भाशेन आसचें इन्सेक्ट तें पळोवंक दिसना पूण बारीच शार्प रितीन मनशाक सापता. आतां मोवाचो मूस तुमी पळयला न्ही गे. मोवाचो मूस तो पळोवंक दिसता ताका एक कुंस आसता. इंग्लिशांत ताका स्टिंग म्हणटात. सांपवल म्हणटा मोरणा खंय आसा तुजें कुंस म्हणून. आतां तें मनशाच्या कुडीक तोपुल्ल्या वेळार दुखता. थोडे मोवाचे मूस साबल्ल्या वेळार आंग पांग सुचता, रिएक्शन जाता आनी मनीस मोरच्या स्थितीक पावता. तशेंच ह्या हिब्रू भाशे प्रमाणे ही एक ल्हान जळारी भाशेन आसची जिवी पूण तिणें साबल्यार आसा पळया भिरांकूळ दूख. आमी हांगासर जळार म्हणून सांगलां पूण हिब्रू भाशेंत एक्झॅक्ट जळार न्ही पूण जळारी भाशेनच आसची एक जिवी. पळोवंक दिसना पूण साबुल्ल्या वेळार कठीण दूख आसा. तसलें एक कर्ग देवान हांगासर धाडन ह्या इजिप्ताच्या देवांची झडती करचें आमी पळयता. आतां ह्यो जळारी खंय तावन आयल्यो? धरणीचे धुळी तावन आयल्यो. तर धरणीच्या धुळीक आनी इजिप्ताच्या खंयच्याय एका देवाक कनेक्शन आसा गी? आसा. खंयचो देव तो? इजिप्ताचो गेब GEB म्हणचो देव. भुमी आनी भुमी तावन येवच्या फळांचो देव वा इंग्लिशांत सांगचें जाल्यार अर्थ गॉड ऑफ फर्टिलिटी. अर्थ गॉड भुमीचो देव आनी हो देव कितें दिता? संपन्नता दिता, फर्टिलिटी दिता. गेब म्हणचो देव. आतां तसलेच धुळी तावन हे जळारी उदेतात आनी मनशांक सापतात. तर आतां लोक ह्या देवाक पातयेत गी. गेब्बू म्हणचो देव धुळीचो देव, त्या मुखांतर तो संपन्नता दिवचो देव, फर्टिलिटी दिवचो देव. पूण आतां त्याच धुळी तावन हे जळारी उपजल्यात आनी मनशाक साबोन तांकां बादाक करते आसात. तर आतां खंयचो लोक ह्या देवाची पुजा करूंक वचत? पळय देव हांगासर कशें ह्या एका देवाची झडती करता म्हूण. आतां इजिप्ताचे जादूगार आयले. तांणी कितें केलें? जादूगारांनी आपले जादू विद्येन जळारी भायर हाडूंक पळयलें पूण तांच्यांत जावंक ना. ते फेल जाले. आतां तेन्ना ते कितें म्हणटात पळया. तेन्ना जादूगारांनी फाराव्याक म्हळें हें देवाचें बोट. दिस इज द फिंगर ऑफ गॉड. तर हे देवाचें बोट म्हूण सांगचे मुखांतर हे जादूगार कितें सांगतात वा कितें ओपून घेतात? कितें म्हळ्यार जर हाच्या पयलें तांकां उदक आसलें रगत करूंक जालां जाल्यार
हाच्या पयलें माणके उत्पन्न करूंक जालां जाल्यार तें तांचे ट्रिक्स बदलाक तांच्या देवाची पदवी न्हय. जर आदलीं करगांय तांणी केल्लीं जाल्यार वा तांच्या देवान तांकां तशें करूंक सकत दिल्ली जाल्यार हांगाय तांकां करूंक सकत दिवचें आसलें न्हय. हांगा तांच्यान जायना. तर हाच्या पयलें केल्लीं खरगां ती तांचे ट्रिक्स तांचे मॅजीक सोडून न्हू देवाची पदवी थंयसर ना. हांगासर कितें जाता धुळीतावन एक जीव उत्पन्न जाता न्ही जळार. हाच्या पयलें आमी समजून घेतलां कितें मनशाक देवान धुळीतावन रचलेलो म्हळ्यार देव मात्र जीव दिवंक शकता. तें सत हांगासर हे सांगतात आमच्यान करूंक जायना. आमच्यान हे मॅजीक करूंक जायना. देव मात्र जीव दिवंक शकता म्हण. आतां ह्या एका करगा मुखांतर इस्रायल घरांक बादाक जालें गे वय. हांवें येदोळच म्हणलां थोडीं करगां इजिप्त घरांक मात्र बादाक हाडटात पूण थोडीं करगां इजिप्ताक इस्रायल घरांक दोगांकीय नश्ट हाडटात. मुखार 16 पर्यंत चॅप्टर 8 वर्स 16 to 20 हांगासर कितें आसा गे म्हळ्यार 4थें कर्ग द 4th प्लेग आनी आमच्या कोंकणी बायबलांत बरयल्ले प्रमाणे मुसांचें कर्ग. वाचया आमी 16 to 20. तेन्ना सर्वेस्परान मोइजेक म्हळें सकाळीं फुडें उठ आनी फारावो न्हंयचे तडीक वेताना तूं ताका मेळोवंक वच आनी ताका सांग अशें म्हणटा सर्वेस्पोर म्हजी स्तुती करचे खातीर म्हज्या लोकाक वचोंक सोड. पूण तुवें म्हज्या लोकाक वचोंक सोडिनातल्यार हांव तुजेर तुज्या परिवाराचेर तुज्या लोकाचेर आनी सर्व तुज्या घरांचेर मूस धाडटलो. इजिप्त घरांची घरां मुसांनी भरतलीं. तांच्या पांयां पदली धर्ण लेगून ते धांवतले. पूण त्या दिसा म्हजी परजा वस्ती करत्या तो गोशनाचो प्रदेश हांव निवारतलो. थंय मूस येवचे नात. अशें हांव सर्वेस्पर ह्या देशान आसा म्हणून तूं वळखतलोय. म्हज्या आनी तुज्या लोकां मदें हांव भेद करतलो. हीं कुणां फाल्यां घडटलीं. आनी सर्वेस्परान तशेंच केलें. मुसांचो वडेक हिंड आयलो आनी ते फाराव्याच्या आनी ताच्या परिवाराच्या घरांनी आनी आख्ख्या इजिप्तांत भरले. मुसांनी तो देश विबाडलो. हांगासर आमी 4थें कर्ग पळयते आसा मुसांचें कर्ग. आतां देव कितें म्हणटा पळया सकाळीं फुडें उठ आनी फारावो न्हंयचे तडीक वेताना तूं ताका मेळोवंक वच. दुसरे फावटी देव आरोनाक आनी मोइजेक म्हणटा की न्हंयच्या देगेर फाराव्याक भेट म्हूण. तें केदाळा सकाळींच्या वेळा. दुसरे फावटी पयले फावटी केदाळा पयल्या कर्गाच्या वेळार देवान तशें म्हणलें आसा. त्या संदर्भार हांवें तुमकां सांगलें की तो कित्याक न्हंयच्या देगेर येता जावंक पुरो तें सकाळींच्या वेळार. परत्यान हांव तें सांगूंक वचना. आतां ह्या कर्गाच्या वेळारय देव म्हणटा की म्हज्या लोकाक वचोंक सोडू. म्हाका ताणें आराधन करच्याक सोडू म्हूण.
पानस्पोटी देव असली एक मनवी मोइजे आणि आरोना मुखांतर इजिप्तच्या राय फराव्या मुखार दवरता. आता हे मुसांचे कर्ग इस्रायलाक बदाक करता की ना. देवूत म्हणटा पळया, हांव त्या दिसा म्हजी परजा वस्ती करता तो गोशनाचो प्रदेश निवारतलो. गोशनांत इस्रायल परजा इजिप्ताक आयिल्ल्या वेळार झुजेच्या संदर्भार गोशनांत वस्ती करूंक तांकां अनुमती लाभल्ली. सो आतां देव म्हणटा त्या देशाचेर हांव मूस धाडचो ना. इजिप्ताच्या सगळ्या प्रदेशाचेर हांव मूस धाडटलो, पूण त्या भागाक हांव मूस धाडचो ना. कित्याक थंयसर म्हजो लोक आसा. भोवन निबणिनो, ह्या एका कर्गा मुखांतर कित्याक इजिप्तकारांचेर मात्र कश्ट येतात, तांकां मात्र कित्याक नश्ट जातात, कित्याक हांगा देव वांटे करता इजिप्तकार आनी इस्रायलकार म्हणून. ताका जाप हांगा आसा पळया, हांव सर्वेस्पर ह्या देशांत आसा म्हणून तूं वळखतलोय. इजिप्तकारांनी सर्वेस्पर देवाक वळखोवचे खातीर देव हें कर्ग धाडटा. वा ह्या कर्गा मुखांतर देव थंयसर आसा म्हणून हांणी समजूंक जाय. मात्र न्ही, येदोळूच आमी समजून घेतलेले प्रमाणे हर एका कर्गा मुखांतर इजिप्ताच्या देवांचेर देव झडती करता. आता थोडे म्हणटात की ही पुरा कर्गां आसात पळया, ती देवान धाडल्ली न्ही, बदलाक ते नैसर्गिक अनाहुतां, इंग्लिशान सांगचें जाल्यार नॅचरल डिजास्टर म्हूण. आतां आवर येता न्ही, चड आवर आयिल्ल्या वेळार कितें जाता, सकट धुवन वेता, लोक मरता, उदक शेरांनी रिगता, थंयसर नश्ट जाता. सो आमी म्हणूंक शकता ते एक नैसर्गिक अनाहूत म्हणून. आतां एक वायरस येता, वायरस येवन लोकांक पिडा हाडटा आनी जायतो लोक मरता. कोरोना वायरस. आतां आमी म्हणूंक जाता की ही एक नैसर्गिक अनाहूत म्हणून, नॅचरल डिजास्टर. जर हे वायरस लॅबान केल्लें जाल्यार, कोणी एका स्वार्थी मनशान केल्लें जाल्यार, आनी तें कर्ण सगळ्यांनी पासारूंक सोडिल्लें जाल्यार तें नैसर्गिक अनाहूत जायना, बदलाक मॅन मेड वा मनशान केल्लें अनाहूत जाता. आतां थोडे म्हणूंक पुरो की हे जळारी, हे माणके, हे मुसू हे पुरा नॅचरल डिजास्टर म्हणून, नैसर्गिक अनाहुतां म्हणून. आनी तूं देवाचें काम कांय ना, हें पुरा नॅचरल जावन जालां म्हणून. पूण पळया मुखार पळोवन निबडिनो, जर नॅचरल जाल्लें जाल्यार हांगासर कशें गोशनाचो लोक मात्र शाबीत उरतो. आवर येताना एका वर्गाच्या लोकांक मात्र आवर येता की, एका धर्माच्या लोकांक मात्र आवरातावन कस जाता की ना. आवर येताना तो हिंदू घी, हो मुस्लीम घी, तो क्रिस्तांव घी, तो सिख घी, पारसी घी म्हणून पळयना, सगळ्यांक दोन व्हरता. तर हांगा स्पश्ट जाता की हें एक नैसर्गिक अनाहूत न्ही, बगार हें एक देवाचें काम म्हणून. आनी देवान असलें कर्ग जर धाडलां जाल्यार इजिप्ताच्या देवांक ताच्याच भक्ता मुखार नागडें करचें. मुखार 20 वळींतावन 20 वळी पर्यंत, chapter 8 verse 21 to 28, Pharaoh offers to let the Israelites go to worship and Moses ends the 4th plague. आता हांगा फारो म्हणटा
तुमी वसा म्हूण आनी त्या उपरांत हें कर्ग आखेर जाता. कितें घडटा तें पळोवया. 21 to 28. फारव्यान मोइजेक आनी आरोनाक आपोवंक धाडलें आनी तांकां म्हळें वसा आनी तुमच्या देवाक ह्याच देशांत बली भेटया. पूण मोइजेन ताका जाप दिली, आमी तशें करचें सारकें न्ही. कित्याक सर्वेस्परा आमच्या देवाक आमी भेटयता ती बली इजिप्तकार कंटाळटात. आमी तसली बली तांच्या दोळ्या मुखार भेटोवन तांकां अपमान करूं जाल्यार ते आमकां फातरावन जीवशी मारतीत. देखून सर्वेस्परान आमकां फरमायिल्ले प्रमाणे 3 दिसांची वाट सुमकून आमी अरण्यांत वचूंक जाय आनी थंय ताका बली भेटोवंक जाय. फारव्यान जाप दिली, सर्वेस्परा तुमच्या देवाक बली भेटोवंक हांव तुमकां सोडतलो, पूण तुमी चड पयस वचचे न्ही. आनी आतां म्हजे पासो तूं विनती करा. तेन्ना मोइजेन म्हळें, हांव तुजे सरशिलो वेतच सर्वेस्परा लागीं मागतलो. फाल्यां सकाळीं मूस फारव्यांतावन ताच्या परिवारांतावन आनी ताच्या लोकांतावन पयस सरतले. पूण सर्वेस्पराक बली भेटोवचे खातीर लोकांक वचोवंक सोडिनासतना फारावो आपणें दिल्लें उतर मोडिना जावं. मोइजे फाराव्या मुखलो गेलो आनी ताणें सर्वेस्परा लागीं विनती केली. सर्वेस्परान मोइजेचें मागणें आयकलें आनी ताणें फाराव्यांतावन ताच्या परिवारांतावन आनी ताच्या लोकांतावन मुसांक पयस केलें. एकच एक मूस उरलो ना. पूण फाराव्यान परतून आपलें काळीज धरून केलें आनी ताणें लोकांक वचोंक सोडलें ना. भोवनी भयणीनो, 8व्या अध्यायचो निमाणो वांटो हांगासर आमच्या अध्ययनाक, आमच्या स्टडीक आसा. आतां हांगासर आमी पळयता की 4 फावटी फारावो कॉम्प्रमायज करता. कॉम्प्रमायज म्हळ्यार कळ्ळें की तुमकां? आतां चिंत्या, तुमी मार्केटीक वेतात न्ही. मार्केटीक वेतना थंयसर कितें करता तुमी? चर्चा करतात. अंगडीकारान सांगिल्लें मोल दितात गी ना. सुपर मार्केटीक गेल्ल्या वेळार थंयसर तांणी सांगिल्लें मोल दिवन आमी हाडटा. तेंच मार्ग देगेर कोणाय एक वस्त विकून आसा जाल्यार आनी थंयसर आमी ती मोलाक घेता जाल्यार आमी तांचे लागीं चर्चा करता न्ही. एक्चुली तांचे लागीं आमी चर्चा करूंक वचूंक नजो, कित्याक ते दुबळे मनीस. सुपर मार्केटींत आसचे ग्रेस्त मनीस, पूण थंयसर चर्चा केल्यार कांय चलना. तांणी सांगिल्लें मोल दिवन हाडटा. पूण हांगासर कितलें उणें जाता तितल्या उण्याक आमी चर्चा करून हाडटा. बरोशे गुण न्ही. आतां कॉम्प्रमायज करता हांगा न्ही. कितें करता म्हळ्यार अंगडीकारान सांगिल्लें एक मोल आनी आमी सांगचें एक मोल. आतां चिंत्या, तो 150 म्हणटा जाल्यार आमी 50क विचारता न्ही. तो 150 म्हण सांगता जाल्यार आमी 50क विचारता. मागीर 150 न्ही हांगा 50 न्ही आखरे कितें करता? 100राक हाडटा. कॉम्प्रमायज जालें न्ही. तशें हांगा फारावराय 4 कॉम्प्रमायज करता. ಸ್ವಲ್ಪ एडजस्ट माडी म्हणटात कन्नडान. ಸ್ವಲ್ಪ एडजस्ट माडी. कसलें एडजस्टमेंट करता तो पळया. आतां हांगा कितें म्हणालो तो? वसा आनी तुमच्या देवाक ह्याच देशांत बली भेटया. बली भेटोवयेत तुमी, तुमच्या देवाक बली भेटोवयेत.
पूण 3 दीस तुम्ही भायर वेचे नाका, बदलाक ह्याच देशान तुम्ही बली भेटया. बली भेटोवच्याक प्रॉब्लेम ना, पूण भायर न्ही, ह्याच देशान. फर्स्ट कॉम्प्रोमाइज. दुसरें तो 24 वळींत म्हणटा पळया, 24th वर्स. सर्वेस्परा तुमच्या देवाक बली भेटोवंक हांव तुमकां सोडतलो, पूण तुम्ही चड पयस वेचे न्ही. फर्स्ट तो म्हणालो ह्याच देशान बली भेटया म्हणून. दुसरें तो म्हणालो तुम्ही चड पयस वेचे न्ही म्हणून. तिसरें कॉम्प्रोमाइज तें 10व्या अध्यायांत आसा. पेज परतया 10व्या अध्यायांत 10 तावन 11व्या वळीन, चॅप्टर 10 वर्स 10 to 11 थंयसर तो म्हणटा, फाराव्यान ताका म्हळें, तुमकां आनी तुमच्या भुरग्यांक वचूंक हांव सोडीन जाल्यार सर्वेस्पोर तुमचे सवय आसो. पळया, तुमचे मोतींत कसलोगी वायट इरादो आसा. उपरांत तो म्हणटा, ना, तुमचे पैकी दादले मात्र स्तुती करूं. बायलांनी भुरग्यांनी वेचे नाका, दादले मात्र वचूं दी. तुमच्या मोतीन कालंगी दुसरें प्लॅन आसा. सो तुम्ही वचयेत, बली भेटोवयेत, पूण कोणे? दादल्यांनी मात्र. थर्ड कॉम्प्रोमाइज. फोर्थ कॉम्प्रोमाइज त्याच अध्यायाच्या 24 वळीन तो म्हणटा पळया, फाराव्यान मोइजेक आपोवंक धाडलें आनी ताका म्हळें, वसा आनी सर्वेस्पराची स्तुती करा, पूण तुमचे बोकऱ्यांचे आनी गोरवांचे हिंड हांगाच आसूंक जाय. तुम्ही मात्र वचयेत, बोकरे आनी गोरवां हांगाच सोडूंक जाय. म्हळ्यार तुम्ही खाली हातान वचोचे, तुमची आस्त पुरा हांगाच दवरेचे. आस्त हांगा दवरल्यार खंडीत ते पाटी येतात न्हू, तांणी थंय वचून कालें करचें. त्या देखून तांकां पाटी इजिप्ताक हाडचे खातीर असली एक आलोचन ताची. पळया, 4 रितीन कॉम्प्रोमाइज तो करता. एक पटी म्हणालो ह्याच देशान तुम्ही बली भेटयचे म्हणून. दुसरे पटी म्हणालो तुम्ही चड पयस वेचे न्ही म्हणून. तिसरे पटी तो म्हणालो दादल्यांनी मात्र वचयेत म्हणून. आनी आखरेक तो म्हणटा तुम्ही वचयेत, पूण तुमचे गोरवां आनी बोकरे आसात पळया, तांकां हांगाच तुम्ही सोडून वचोचे म्हणून. पूण मोइजेन एडजस्ट केलें गी? मोइजेन हें ऑफर स्विकार केलें गी? ना. देवान कितें सांगलें? 3 दिसांचें पयण करून अरण्यांत वचोचे आनी थंयसर बली भेटयचे म्हणून. मात्र न्ही, मोइजे म्हणटा, जर आमी हांगासर बली भेटयलें जाल्यार इजिप्तगार कांटाळटात आनी तसली बली तांच्या दोळ्या मुखार भेटोवन तांकां अपमान करूं जाल्यार ते आमकां फातरावन जिवेशी मारतीत. कित्याक? फाराव्यान तांकां परमिशन दिलां जाल्यार आनी इस्रायलगार तांच्या देवाक बली भेटयतात जाल्यार ताचे तावन इजिप्तगारांनी कित्याक रागार जायचे? ते रागार जावन इस्रायलगारांक फातरावन जिवेशी कित्या मारूंक आसतीत? हें आमी समजोचें जाल्यार मोगाळ भोवन निबडिनो, इस्रायलगार कसल्या रितीची बली भेटयताले म्हणून आमी समजोचें. आतां इस्रायलगारांनी बली भेटोवचे मुखांतर न्ही इजिप्तकारांक राग येवचो, तर तांकां राग हाडचे तसली बली कसली भेटयताली? वा आनी एका रितीन सांगचें जाल्यार इस्रायलगारांनी कसल्या पुरा रितीची बली भेटोवची आसली? आतां 2 रितीची बली आमी करियेत. एक मेजर सॅक्रिफायस, व्हड रितीन बली भेटोवची. कॅटल म्हळ्यार बुल्स आनी हायफर्स, पाडे, एका रितीची बली आसली. दुसऱ्यान गोट्स, बोकडे, शी गोट्स आनी ही गोट्स. तिसऱ्यान शीप, शेळी, ईव्स अँड रॅम्स त्या कॅटेगरींत येतात. फर्स्ट कॅटल,
तांतून बुल्स आणि हायफर्ट्स, दुसऱ्यान गोट्स, ही गोट्स आणि शी गोट्स, तिसऱ्यान शीप, ईव्स आणि रॅम्स. एका रितीनं ग्रेस तांणी भेटोवची बली, कोणा लागिल्ले खास आसात तांणी भेटोवची बली. दुसऱ्यान टर्टल डाउस आणि पिजन्स, कोवडे आणि पारवे. आमकां कळीत आसा जेजूक तेंपलान भेटयत आसतना मोरी आनी जुजेन भेटयल्ली काणीक ही, आनी ही कोणाची काणीक? दुबळ्यांची काणीक जावन आसली. सो वोड माट्टाची काणीक वा बली आनी दुबळ्यांची बली, ग्रेस्तांची बली आनी दुबळ्यांची बली. आता कॅटल, रॅम, गोट हे सकड इजिप्तगार तांच्या देवाचें प्रतिरूप म्हणून लेखताले. हांवें वडोवन तुमकां म्हळें एक देव आसलो आनी तो देव पळोवंक माणक्या बरी दिसतालो म्हणून. आतां चिंत्या, तांचो एक देव पाडक्या बरी दिसता जाल्यार, आनी पाडको त्या देवाचे प्रतिरूप म्हणून ते लेखतात जाल्यार, आनी तसल्या देवा तसल्या मनजातीक हे इस्रायलगार बली भेटयतात जाल्यार इजिप्तगार वगेत रावतीत. आज भारतांत कितें चलतें आसा? भारतांत जिवसो हिंदू लोक गोरवाक देव म्हूण लेखता. देव माता, गो माता, तांकां तो देव. आनी जर कोण ह्या गोरवाक जिवेशी मारता, खाता, तांचेर तांकां राग. सेम परिस्थिती हांगा. त्या देखून इजिप्तगारांनी देव वा देवाचें रूप म्हणून लेखच्या मनजातींक इस्रायलगार बली भेटयताले, आनी असली बली भेटयत आसतना खंडीत जावन इजिप्तगार रागार जातले, आनी रागार जाल्ल्या वेळार ते वगेच बसचे नात, हांकां फातरावन जिवेशी मारतीत. त्या देखून मोइजे म्हणटा, तुज्या ह्या कॉम्प्रमायजाक आमी तयार नाव. तुवें सांगलें आमी आयकूंक तयार नाव. आनी हे बली भेटोवचे मनीस कोण? इजिप्तगार न्ही, हे पोरके मनीस. नेगी भारतांत कितें चलतें आसा? आज गोरवाक सडावत खावचे कोणे? मुस्लिमांनी. आनी ह्या मुस्लिमांक हांगासो हिंदू लोक चिंता की ते ह्या गांवचे न्ही, ते पोरकी. आनी पोरकी हांगा येवन आमच्या देवाक जिवेशी मारन खातात म्हळ्यार आमी वगेत रावचें? तसलें चिंताप हांगा इजिप्तगारांत आसलें. फारो म्हणटा, एक पोटी माग रे तुज्या देवा लागीं, हे मूस हांगा न्हू वचोन दिता म्हूण. मोइजे म्हणटा, मागचें मागता, पूण उडास दवर, तुवें आमकां आमच्या देवाक बली भेटोवंक सोडूंक जाय. कित्या हो परत्यान परत्यान ह्या विशयेंत फाराव्याक उडासा काडटा? कित्या म्हळ्यार हो फारावो आसा पळया, पार्नागुंजी बिर्नागुंजी म्हळ्यार पियेल्ले दळा एक उलोवचें, पियेल्लें बिरवल्ले दळा आनी एक उलोवचें, ऑपोजिटच. कस्ट आयिल्ल्या वेळार तो म्हणटा तुमी एक पोटी वसा, कर्ग आखेर जाल्ल्या वेळार ताचें काळीज दारून जाता आनी म्हणटा ना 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 तुमी वेचें न्हय म्हणून. त्या देखून ताणें दिल्ली भास ताका परत्यान परत्यान तो उगडासाक हाडटा. हें कर्ग, मुसांचें कर्ग पयस जाल्लेंत ताचें काळीज दारून जाता आनी तो लोकांक वचूंक सोडना. अशेंच आमी पळयता ओगे हर एका कर्गाच्या आंकडेक फाराव्याचें काळीज दारून जाता आनी तो इस्रायल परजेक सुडका दिना. तर मुखार भोवन निबडीनो, ह्या 8व्या अध्यायांत आमी एक माणकांचें कर्ग
जळारींचें कर्ग आनी मुसांचें कर्ग ಒಟ್ಟು येदोळ म्हणसर 4 कर्गां विशीं आमी शिकल्या. मुखलीं कर्गां मुखल्या अध्यायांत आमकां शिकूंक मेळटा. तर आतां ही क्लास आखेर करता आसतना देवाचो आदार आमी मागया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवें आमेन. मोगळा बापा, आयचो दीस आनी ही बायबल क्लास तुवें आमकां फावो केल्ले खातीर आमी तुका अर्गां दिता. ह्या बायबल क्लासी मुखांतर प्रत्येक जावन आईच्या क्लासी मुखांतर इजिप्तांत आसलेल्या जायत्या देवांची झडटी तुवें कशी केली म्हणून आमकां सांगलें. इजिप्तकार जायत्या देवांची पुजा करतालो. ह्या देवातय तांणी पातयेणी दवरली. ह्या देवातय ते तांची भद्रती सोदताले. पूण एक एक कर्ग तुवें धाडन कशें हे देव अस्कत ते भद्रते दिवंक सकनांत म्हणून इस्रायेलकारांक तशेंच इजिप्तकारांक तुवें कळयलें. मोगळा बापा, हांव आज दुसऱ्या देवांक पुजा करते ना जावंक पुरो, पूण म्हजे थंय देव म्हणून हांवें लेखचे जायते संगती आसात. जावं पुरो एका मनशाक, जावं पुरो एका चिंतपाक, जावं पुरो एका संगतीक, जावं पुरो एका वस्तूक, आज हांव तुज्या की चडीत मापान गौरव दिते आसा जावंक पुरो. तुका दिवच्या की चड स्थानमान हांकां दिते आसा जावंक पुरो. तांचे ते भद्रती हांव सोदतां जावंक पुरो. आनी हाचे तावन तुजेर बरवसो उणो जावन ह्या वस्तूंचेर, ह्या संगतींचेर, ह्या मनशांचेर म्हजी पातयेणी सोडल्या. आनी तुवें ह्या लोकांचेर कर्गां धाडन तांणी असल्या चिंतपातावन भायर येवच्याक, तूं एकलोच नीज देव म्हूण वळखोवच्याक तांकां तूं लिसांवां दिताय. म्हज्या जिवितांत केन्ना हांव तुजे तावन पयस पावल्ल्या वेळार म्हाका तुजेशी पाटी हाडच्याक थोडे पोवटी म्हज्या कश्टांनी, म्हज्या सलवणेनी, म्हज्या पिडेनी तूं म्हाका लिसांव शिकयताय. ह्या संदर्भार हांवें तुजे रागार जायनासतना, शीन उचारिनासतना, म्हजी सूख वळखून तुजे थंय मात्र म्हजी भद्रती सोदूंक, तुजे थंय मात्र म्हजी पातयेणी दवरूंक म्हज्या मोतीक उसवाड दी. म्हज्या प्रयत्नांत थिरासाण दी. आनी तूं मात्र देव म्हूण वळखून जिवंक म्हाका बेसांव दी. ह्या क्लासींत भाग घेतलेल्या सगळ्यांक तुज्या आशिर्वादांनी भर. आमच्या ह्या मिसावांत आदार दितेल्या, जावं पुरो पयशांच्या रुपार, जावं पुरो मागणेच्या रुपार, जावं पुरो बऱ्या उतराच्या रुपार, तांकां तुज्या आशिर्वादांनी भर. कुडीची, आत्म्याची, मोतीची भलायकी तूं तांकां फावो कर. अशें आमी सुमेस्तांनी तुज्या उतराच्या उजवाडान आमचें जिवीत सारच्याक आमकां आदार दी. तूं जेताय आनी रास करताय सस्नाच्या सस्नाक. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. भोवन भयणीनो, आदल्या क्लासींत हांवें ती क्लास युट्यूबार अपलोड केल्ल्या वेळार थंयसर कमेंटाच्या सेक्शनार
एक सवाल एका मानेस्तान विचारलेले. ते सवाल अशें आसा की मोइजे जल्मल्ल्या वेळार ताका बुट्टेन घालून न्हंयत सोडलो. म्हळ्यार फाराव्याचें ऑर्डर आसलें की खंयच्याच चेरक्या भुरग्यान वाचोंक नजो म्हूण. तर आरोन मोइजेचो व्हडलो भाव कसो वाचून उरलो गे म्हूण त्या मानेस्ताचें सवाल. सवाल वाजबी सारकें आसा. हाची जाप बारीक सिंपल आसा. कितें म्हळ्यार आमी येदळूच मोइजेची प्राय आनी आरोनाची प्राय समजून घेतल्या. सो मोइजे आनी आरोना मदें 3 वर्सांचें गॅप आसा. तर आमी सांगूंक शकता की जे फाराव्यान दिल्लें ऑर्डर आसा तें आरोन जल्मल्ल्या उपरांत आनी मोइजे जल्मोच्या संदर्भात. तशें म्हणटना जें कितें फाराव्यान ऑर्डर दिल्लें आसा तें आरोनाक लक्ती जायना. तो तेदळाच कांय 1 वर्साचो की 2 वर्सांचो की 2.5 वर्सांचो की भुरगो आसतलो आनी फाराव्यान दिल्लें तें ऑर्डर मोइजेक लागू जाता जाल्ल्यान ताची आवय कितें करता, ताका बुट्टेन घालून नील न्हंयत सोडटा. त्या देखून हांगासर आरोनय वाचता, मोइजे वाचता. मोइजे कशें वाचलो म्हणून आमी हाच्या पयलें आदल्या क्लासीन समजून घेतलां. तुमकां सुमेस्तांक ह्या क्लासीन भाग घेतलेल्या खातीर देव बरें करूं म्हणटा. मुखल्या क्लासीक येतना मुखले अध्याय तुमी वाचून येवचे. भोव न्ही निबडीनो आनी थोडेच क्लासींनी आमी 100वे क्लास मूक दिता. कार्मेल बायबल क्लासीचे 100 क्लासी मूक दोनचार आसात. ह्या संदर्भात तुमी तुमची बोगणां व्हिडिओ रुपार म्हाका धाडा. तुमचे लागीं मोबायल आसा, मोबायल आड दवरिचे, उबे न्ही, आड दवरिचे आनी तुमी बरो उजवाड आसच्या जाग्यार जावं पुरो कुडा भितर जावं पुरो भायर एक मॅसेज रेकॉर्ड करीचे. मॅसेज कितें म्हळ्यार ह्या बायबल क्लासींत तुमकां कितें बरेंपण जालां तें तुमी एक 4-5 सेंटेन्सांनी म्हळ्यार पुरो. लांब रामायण नाका. मोठवो संदेश करून आमकां धाडा. तुमी वॉट्सॅपार धाडयेत. वॉट्सॅपाचे नंबर 9481263229 वा ईमेल करियेत carmelbibleclass@gmail.com आनी ते सकट व्हिडिओ आमी सांगाता घालून एक व्हिडिओ करतले. हांव परत्यान सांगता, कॅमेरा आड धरून तुमच्या भुरग्या वरना रेकॉर्ड करया आनी रेकॉर्ड करता आसतना बरो उजवाड आसचे बरी पळया. तुमची सावळी पडनातले बरी पळया. तशेंच दुसरो आवाज नातलेले बरी पळया आनी उपरांत आमकां धाडा. आमी बरो आसचो व्हिडिओ म्हळ्यार क्वॉलिटी आसचो व्हिडिओ सांगाता घालून एक डॉक्युमेंटरी टायपार करतले. हांव मुखल्या दिसांनी तुमी तें धाडूंक प्रयत्न करचे. देव बरें करूं. आमी आनी एका क्लासीन सांगाता मेळया. मोग आसूं.